Like, subscribe, and get notified. The High Court, while disposing of the petition regarding ore transportation at the Pilgaon mines, said government has to find a remedy within the legal ambit. Environmentalists have said that the transports via the main road is illegal and hence government cannot use the main road. Farmers have blocked the first route. Truck owners have, however, interpreted the verdict that ore transportation will restart by the main road since government has given them the main road for transportation, and after a solution is worked out with farmers, the old route will be used. पण म्हाका एक गजालीचें वायट दिसता की रस्तो दुसऱ्या पद्दतीन दुसऱ्या मार्गांसून व्हरपा खातीर परवानगी दिवप ना हें आजच्या निर्णयान सिद्ध जालें. म्हणजे हें जे कितें केल्लें न्हय तें बेकायदेशीर आसा हें कोर्टान आजच्या निर्णयान सिद्ध केलें. म्हाका वायट दिसता की ह्या गजालीचेर की मुख्यमंत्री एका खाण कंपनीच्या खातीर बेकायदेशीर तरतूद करता आनी ताका व्हरपा खातीर दिता, ही सगळ्यात व्हडली आमची गोंयच्या हेची शोकांतिका. हे बेकायदेशीरपणा जो आसा न्हय असोच बेकायदेशीरपणा गोंयभर चल्लेलो आसा. ह्या मुख्यमंत्र्यांच्या अधिकारा सकयल सगळो बेकायदेशीरपणा चल्लेलो आसा. तेचें कारणच हें, कारण वेदांताक जर तूं बेकायदेशीर रस्तो जर दिता ताका जो अप्रूव्ड ना आनी इसीन ना, EIN ना, तो तूं ताका स्पेशल व्हरपा खातीर दिता म्हणजे तें बेकायदेशीर. हें आज हायकोर्टान सिद्ध केलें. म्हणून तर ताका लॉफूल एम्बिटान चौकटीन कायद्याच्या चौकटीन ताका रेमेडी कितें ती काड म्हूण सांगल्या. म्हणजे अशी परिस्थिती आसा. हाचो परिणाम म्हणजे अशें की सबंद ट्रान्सपोर्ट बंद जातलो आनी ट्रान्सपोर्ट बंद जाल्या कारणा खातीर ताका जें व्हरपाक जाय भितरलें तें व्हरपाक गावचें ना. एक दोन, त्या रस्त्यांसून वचणारे जे प्रवासी आसात म्हणजे शेकड्यांनी प्रवासी आसा, सकाळी 7 पासून ते रातचे 11 पर्यंत वचणारे जे प्रवासी आसा त्यांच्या खातीर एक दिलासो मेळटलो ट्रक बंद जाल्या कारणा खातीर. कळ्ळें. 900 मिटर जो रस्तो आसा न्हय तो वापरतलो आसलो तो बंद जालो आनी त्यामुळे 2 व्हिलर्स, खास करून 2 व्हिलर तांकां दिलासो मेळ्ळो. त्यांच्या जिवाची सेफ्टी जाल्ल्यान जमा असो ताचो अर्थ जालो. 22 दीस ट्रान्सपोर्टेशन स्टॉप आसलो तेन्ना मागीर हे जायना फुडें DMGन तो B गेटीनसून जो NBP वरसून B गेटीनसून ट्रान्सपोर्टेशन दिलो आमकां. थंयसून आमी शुक्रारच्यान ट्रान्सपोर्टेशन चालू केलो 23व्या दिसा. आतां तेजेर दोनूय जे TOAचे आनी कंपनीचे हे आसा ते डिस्पोज केले आनी ऑनरेबल हायकोर्टान ऑर्डर कितें पास केली की हितून गव्हर्मेंट आनी एजीनूच सांगलें की गव्हर्मेंट हितून प्रिकॉशन घेता आनी कितें आहा ती तेजेर सोल्युशन काडटा. म्हणून ऑनरेबल हायकोर्टान सांगलें की ह्या मॅटरीचेर गव्हर्मेंट कितें आहा तो एप्रोप्रिएट एक्शन कितें आहा ती घेतले. मीन टायम ही दोनूय जी पिटिशनां आहा ती डिस्पोज करता. पूण आतां जो मेन हे आसा तो गव्हर्मेंटा कडेन आहा. जे DMG पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हे कितें आहा ते डिसिजन दितले आनी आमकां जो रूट दिल्लो आहा तो ऑब्वियसली DMGन दिल्लो आसा. तेन्ना ट्रान्सपोर्टेशन स्टॉप जावचो ना, ट्रान्सपोर्टेशन चालू उरतलो. आतां तो B गेटीनसून थंयसरसून चालू उरतलो काय हितूनसून तो एजीन सांगलें की जो हो मेन ECचेर जो रूट आसा तेजें डिस्कशन चालू आहा आनी मे बी इन शॉर्ट टायम तो चालू जातलो तेन्ना हो आमी बंद करतलो आनी तो चालू करतलो. Watch on Herald TV.